नमस्कार. आमी एक पयलीं आयकताले की भुरग्यांक जेन्ना आमी सुद्दां शाळेंत आसतना आमकां बोर्डां व्हरताले की गवेरेडे किंवा बाकीची जनावरां पळोवपा खातीर आनी एक पिकनीक जाताली. पूण आतां गवेरेड्यांक पळोवपाक बोर्डां वचपाची गरज ना की गांवांकच आतां गवेरेडे येवपा लागले आसा. फाटल्या दिसान तुमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान सुद्दां पळयलें आसा जे फोंडे बाजारांत कशे पद्दतीन गवेरेडो जो आसा तो सराव करतालो, बाजारांत भोंवतालो. आमी ह्या हितून भितर पळय सांगे वाठारांत जर पळयत जाल्यार सांगे वाठार वालकिनी धरून ते अप टू वालशें ही एरिया जी आसा ती गवेरेड्यांची वावर करपाची आसा. आनीक रस्त्या वयल्यान क्रॉस जावप हे गवेरेड्यांची सर्रासपणे चालू आसा. आयज जर पळयत जाल्यार आयच्या दिसा आमी सक सुमार हो सचो टायम जो आसा सांजचे वेळाचो गवेरेडे जे आसा 3 गवेरेडे जे आसा ते सांजचे सक सुमार 12 जाण जे वन खात्याचे ऑफिस आसा तेज्याच सायडीनच्यान गवेरेडे जे तुमकां दिसून येता. वन खात्यान हांगा प्रोविजन केल्लें आसा की गवेरेडे जे आसा ते रस्त्यार येवन शेतीचें नुकसान करपाक जायना अशें म्हणून. पूण काही जे गवेरेडे आसा मोठे गवेरेडे आसले कारणान ते ट्रेन जी मारली आसा ती ल्हान आसले कारणान ते जाम मारता आनी शेतांक वयता आनी शेताची नासाडी करता. हें सर्रासपणे जाल्लें आसा. आनी वन खात्यान हांगा प्रोविजन एकच घेवपाक जाय की सायडीच्यान जे रस्त्या सायडीन जे गवेरेडे ऑफिसाक तेंकोन येतात तांकां खंय तरी एक सरी किंवा रिटर्निंग वॉल अशी खंय तरी जाळी मारून तांकां सेफ हें करपाक जाय. आमी पळयतात की सांजचे टायमार जेन्ना लोक कामा वयल्यान कुडचड्यार आसा, मडगांव आसा, हे वाडी एरियेक भितर वयता, नेत्रावळी वयता आनी अशे टायमार गवेरेडे जे आसा ते रस्त्यार सर्रासपणे रस्त्यार येता आनी अपघात जाता. आतां काजूचो सिजन जाल्ले कारणान जे गवेरेडे रानांतल्यान परत गांवांक येता आनी गांवची जे बागायत जी आसा जे आमी पळयतात की बागायती मोठ्या प्रमाणांत हांगा लॉस केल्ली वयता, मोडून उडयता. ज्यो कवाथी आसा किंवा जे सुपारीची झाडां आसा ती सुद्दां मोडून उडयल्ली दिसून पडटा. आनीक शेतकरी वारंवार बोवाळ मारता. शेतकी खात्याक सुद्दां ह्यो कंप्लेनी केल्ली आसा. वन खात्याक सुद्दां ह्यो कंप्लेनी केल्ली आसा. खंय तरी फॉरेस्टान एक्ट जावपाक जाय आनी हे जे रानटी जे गवेरेडे जे आसा ते खंय तरी शेतांक येवपाक जायना किंवा रस्तो क्रॉस करपाक जायना. हेजे खातीर खंय तरी प्रोविजन करपाची गरज आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.